भार सोंसपाची ताक नासूनय सालिगांवच्या प्लांटात गोंयभरच्यान कोयर हाडून उडयतात। आदलो मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकारान सुचयल्ल्या त्या प्रमाण जर हो प्लांट चलयलो जाल्यार अदीक बरें अशें थळाव्यांनी उलोवन दाखयलें। प्लांटाची ताक नाशिल्ल्यान आनी प्रदूषण जावचें न्हय ह्या हेतान काँग्रेसीन प्लांटाच्या विस्ताराक विरोध केला। सालेगांवच्या कोयर प्लांटाची कॅपॅसिटी आणि विस्ताराक घेवन अजून गोंधळ चल्ला। कळंगूट ब्लॉक काँग्रेस कमिटीन प्लांटाच्या विस्ताराक विरोध केला। इतलेंच न्हय तर महाराष्ट्रांतले कोयराचे ट्रक हांगाच्यान धांवतात ताचेरय तांणी अजाप उक्तायला। हांगा बफर झोन करपाक सोदतात, ताकाय कांय जाणांनी विरोध केलो। आमदारांनी गंभीरतायेन हातून लक्ष घालचें अशें थळाव्यांचें म्हणणें। See, I am with the villagers of Kandolim and I am very happy that I am getting support from Shahu and company because the plant which was promised to only the coastal belt, and today we are getting the garbage of all, I think most of Goa is coming to the plant, and the plant had a capacity of only 100 tons. They increased it to by another 100 tons or 150 tons, it's 250. But if you come in the night time, you cannot even stand near Kandolim church. It is so bad. It is so bad. It comes sometimes even to the marketplace. You can get a lot of smell, which I have already complained to our honorable CM, our MLA, Michael Lobo. I have told them that this is a very bad, this thing which is affecting the village of Kandolim, and even Mr. Joseph Sikwera, our Sarpanch of Kalangut, also has supported me, saying this is a very bad thing which has happened. So the government has to take immediate action first of all and get the plant in order, because bringing garbage from outside which is not supposed to come to our plant, it should be stopped with immediate effect. The second thing, if they make a buffer zone as Shah has said, which 500 meters, 500 meters, we already have CRZ on the other side, which is there, and if this makes a 500 meter, local people will have a problem. So we have to take that into the government has to take into consideration, and 200 meters is a very good buffer zone. But if they run the plant in a proper way, if they run the plant as it was promised to us by ex-Chief Minister Manohar Parrikar, nothing will happen. There will be no smell. There will not be any. You don't require a buffer zone. Also, it will be so. If they work out the way it was planned and promised to the people of Kalangut and Saligam constituency. Thank you very much. आता इतली वर्सां जालीं आमचो गार्बेज प्लांट तो चालू आहा. सडनली तेंचे मोनीन येयले आतां बफर झोन करपाक. आय कॅन स्मेल रेड. कितें तरी हेंचे मोतीन आहा. मोदें तेणी 100 आहलो 250 गेलो. हेंचे मोतीन कित्याक आतां वयता थिंगासर आख्ख्या गोंयचे ऑलमोस्ट हाफ गोंयचे गार्बेज हिंगा हो कितें कांदोली सालिगांव गार्बेज डंप एरिया वयचे म्हणना म्हणजे हाडून कसो हिंगा सोडपाचो. म्हाका हिंगासर म्हज्या हिसपान हो बफर झोन करपाची गरज न्ही. हे लोकलांक सॉलीड इफेक्ट जातलो. लोकांच्यो प्रॉपर्टी वयतल्यो हांगच्या लोकलांच्यो आनी त्रास जाता. तेचे बाबडे थोडे धाकटे जागे आहा ते वयतले. तांकां फुडाराक कांय करूंक मेळपाचें ना. आनी दुसरें म्हणल्यार आमकां विलेजीक चड इफेक्ट जातलो. कित्याक एक सायडी आमकां एनटीचे CRZ लागता 500 मिटर आनी हो दुसरे 500 मिटर जालो जाल्यार लोकांक कांयच करूंक मेळचें ना. आनी जाग्या लोकांचे घरां बाजू कोणाक गरिबांक कितें बांदपाचें आहा तांकां करूंक मेळचें ना. आनी सांगचें म्हणल्यार तांकां हो वास येता म्हणून पयलें कोंग घाल्लेलो तो ते वापर जर करून म्हणून आतां तांकां वास येयलो. ताका लागून म्हणटा आतां आमचे हांव MLAकूय मागता कित्याक ताणें आमकां पयलें उतर दिलें वचून तुमी पिकनीके करा म्हणून थिंगासर बरें आसतलें म्हणून. आतां तेजे लागून तेजेर इन्क्वायरी जावन तेणें हेजो कितें चलता म्हाजी खबर काडपाची. कित्याक आमकां वचून तिका पिकनीक करपाची उमेद आहा पूण उमेद पिकनीक करून मेळना की वास येता. ओके तोय तुमकां हांव सरपंचाकूय देव बरें करून म्हणटा की आमचे तेणी मेमोरंडम ते अपोज करून दिता म्हणून सांगला म्हणून. आनी तो सेक्रेटरी राज्यानाकूय देव बरें कितें तो तेजेर कांय हें ना न्हू. तेंचे क्लॅरिटीच ना न्हू. आतां ते दिसा आमी गेल्ले MH नंबर प्लेटाचे पासून गार्बेज ट्रक्स थिंगासर येता म्हणल्यार वॉट इज गोईंग ऑन. जेन्ना आमी वर्सान एकदां थिंगा वयता की ह्यो इश्यू येयले म्हणून आमी गेल्ले थिंगा. सो ह्यो प्रकरण डेली चालू आहा काय. आनी जेन्ना आमी ते दिसा आमकां म्हाका दिसता GM चव्हाण म्हणून कोण आहलो ताका आमी मेळलेले. तो आमकां सांगता की आमी आनी भायले गार्बेज घेत ना. अरे गोंयचे सोड, तुम्ही महाराष्ट्राचे गार्बेज पासून थिंगा घेता हे सिद्ध जाता. तितून गाडयो घेतल्या तेंच्यांनी गाडी हायर केल्ली आहा. ते आतां तेंच्यांनी ते क्लॅरिटी दिवंक जाय न्हू. इफ इट इज हायर्ड देन आनी एक व्हडलो प्रश्न पडटा की गोंयकार ना हिंगा हे ट्रक्स हे करपाक गार्बेज ट्रक्स दिवपाक.
म्हळ्यार हे आनीक इट इज इफ दे से that they have hired an agency out of Goa, it's a failure on the government's part only, and it is a shame. पहिले थिंगासर लोक म्हणटा आमकां जॉब दिना, तुमी आमकां धंद्याक सोतायता, हुंय टॅक्स आहा पळय तेय वाडयलेले आहा सगल्याकूच, मागीर हुंय तुमी आतां ते भायले हाडटा थिंगासर हे ट्रक्स हाडून तुमी गार्बेज व्हरता भितर, ते लेट देम कम फर्स्ट, अदरवायज वी वील आस्क फॉर अ व्हाईट पेपर ऑन दीस एंटायर इश्यू. Right from the time the plant was started for 100 TDP, तेणेन पळय एक्सपांड करून आतां बॅकडो ह्यो बफर झोन प्लस इन्क्लुसिव ऑफ ऑल द गार्बेज ट्रक्स that are coming in that plant.